पिलार संस्थेचे कुळेचे फादर थॉमस हांच्या सुमो गाडयेक एक्सिडंट जाल्लो आनी ते सुमो गाडयेन अडकून पडिल्ल्यान ते गंभीरत्या जखमी जाल्ले. तांकां तातडीन भायर काडले. कुडचडेचे फायर फायटर्स कॉल घेवपाक शिगांव वयताले आनी फादरची गाडी ही कुळेच्यान सावड्डे दिशेन वयताली. तेन्ना हो समोरासमोर एक्सिडंट जालो. स्थानीक लोक तशेंच फायर फायटर्सान तांकां रोखडेच गाडयेच्यान भायर काडले आनी हॉस्पिटलांत एडमीट केले. सद्या फादराची परिस्थिती बरी जावन आसा आनी तांकां कसलोच धोको ना असो डॉक्टरांनी सांगलां. फादराची भलायकी बेगीन सुदारपाक लागून आमी देवा कडेन प्रेयर करया. तशेंच फादराक इंजर्ड जाले आसतना गाडयेच्यान बेगीन बेगीन भायर काडपाक जे लोकांनी सहकार्य केलें तांकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणया. Bosó